च्या शुभ वर्तमानावेलें वाचप. वशीर दारवंट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक घोट्टणांक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी तो मारूग विस्कूल आनी तांतल्यान वेतात तो लोक पुस्कूल. जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हणून वशीर आनी तो मारूग कितलो म्हणून कठीण आनी भोव थोड्यांक तो मेलता. Praise God. देवा कार्गा आणि मोहिमा जावन आसा मोगाच्या बाबंदो आनी हे वेळार आमी पळयतले मोगाच्या बाई सिस्टरीन आजलेली आसा हे दोन वसी हे देवाचें उतर न मनशाचें पण देवाचें उतर मोगाच्या बाबंदो हे सिस्टरीन आजलेली आसा आनी आमी पळयता मोगाच्या बाबंदो क्वेश्चन आमच्या जिवितान आमी विचारुया हुंच्या रस्त्यार आमी चलता काय हुंच्या रस्त्यार आमी चलता काय एका म्हाका म्हज्या फ्रेंडान एक स्टोरी सांगलेली आसली गोंया एक रोड आसा हुंय तो इतलो डेंजरस आनी त्या रस्त्यान जबरसो लोक वचना आनी आतां पळोवं जाल्यार आमी आयच्या दिसाक आमी पळोवं जाल्यार थिंगा लायटी आसा कॅमेरा घाल्लेले आसा पूण त्या तेंपार जायतो आदीं त्या जाग्यांतल्यान म्हणटा तो कोणूच वचनासलो आनी जो कोण चुकोन त्या रस्त्यांतल्यान वयतालो मोगाचें बाबंदो कितें जातालें थिंगा चोर तांकां गाडी आडावन कोण तांकां मारताले ओ भांगार घेताले ओ जिते मारताले असलो भिवकुटो रस्तो तो त्या जाग्यार कोणूच वचनासलो आनी चुकोन कोण वयता ताचें कितेंच मेळनासलें आनी तेच परी मोगाचें बाबंदो आमी चुकोन हुंयच्या रस्त्यार गेलेले आसा जायत आमी चुकोन गोळे हुंच्या वाटेर गेलेले आसा जायत आनी आमकां खबर ना जायत पूण आयच्या दिसाक मोगाच्या बाबंदो होली स्पिरीट तुका उलो करतलो दाखयतलो हुंच्या रस्त्यार आसा तो पासून जाल्यार आनी होली स्पिरीट तुज्या भितर उलो करता जाल्यार बाबंदो काम त्याच रस्त्यार तूं वचनाका जिवीत बदल आनी खऱ्या पवित्र वता त्या रस्त्यार तूं चलोन यो आमी पळयता मोगाच्या बाबंदो वंडरफूल स्टोरी आमी आजच जाल्यार सामसान आमी पळय जाल्यार 23 कितें म्हणटा वंडरफूल जावन आसा साम्स तें जावन आसा डेवीड म्हणटा लॉर्ड इज माय शेपर्ड सोमी म्हजो गवडी म्हाका कांयच उणें ना ही मेक मी लाय इन डावन इन अ ग्रीन पॅस्चर ही लीड मी तो म्हाका वता उदकाच्या फुड्यान तो म्हजो सोल रिस्टोर करता He lead me into the path of righteousness for his name's sake. तो म्हाका सारक्या वाटांनी चलोन वता कोण सोमी म्हजो गवडी म्हाका कांयच उणें ना तो म्हाका रायट जाग्यांनी रायट रस्त्यार म्हाका चलोन वता आनी तेच परी मोगाच्या बाबंदो पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा मनशाक खऱ्या मार्गार चलोवपाचें आयज आमी पळयत जाल्यार मोगाच्या बाबंदो सबाल लोक गाडयांनी भोंवता ते खूंय तरी वयता आपल्या फॅमिलीक घेवन हॉटेलान ओ पिकनिकेक ओ हुंयच्या तरी वयता कोण तरी हुंयच्या रस्त्यांनी वयतलो तुमकां कोणूय मेळत जाल्यार गाडयांनी वयता ते खूंय तरी वयता ते जाण आपणी खूंय तरी वयता म्हणून इवन आमी पळयता फॅमिली ते पिकनिक वयता ओ ट्रॅव्हलिंग जाता ते जाण आपणी हुंयच्या रस्त्यार आपणी वयता पळय ते ह्या संवसारान हुंयचोच मनीस नासचेना मोगाच्या बाबंदो जो गाडी चलयता आनी ताका खबर ना आपूण हुंयच्या रस्त्यार वयता पळय तो सगळ्या मनशांक दर एका मनशांक खबर आसा आपूण हूं वयता गाडी घेवन हुंयच्या कोण वयता आनी हूंय पावला ते पासून ताका खबर आसा मोगाच्या बाबंदो आनी थोडो लोक आसा अशे हार्ड डेंजरस रस्त्यांनी चलता भिरांकूळ रस्त्यांनी चलता वशीर रस्त्यांनी चलता भिरांकूळ रस्ते जावन आसा असले थोडे जाण असल्या रस्त्यांनी आयज चलोन वयता ओ गाडयांनी वयता ओ मोटरांनी वयता कार घेवन वयता आनी इवन आमी पळयता साबार लोक थोडो जापानाक वयता ओ स्पेनाक वयता ओ प्लेन पासून तेणें हुंयचो रूट दवरलेलो आसा हुंयचे कोणें देंवपाक म्हणजे त्या प्लेनाच्या पायलटाक खबर आसा आपूण प्लेन हूंय घेवन वयता पळय तो आनी सबार जाण कोण गाडयांनी वयता कारान वयता ताका खबर आसा आपण हुंयचो रस्तो दवरला तो आनी हूंय पावता तें आनी हुंयच्या गांवांक वयता पळय तें हें ताका सगळ्यांक खबर आहा
खबर नासतना कोणूच ड्रायव्हर ना मोगाच्या बाबंदो तुका जबरसो मेवपाक ना सगळे पळय ड्रायव्हर आसा ते जाणा आपणाची डेस्टिनी हुंय ते आपणी हुंय वयता आनी हुंयच्या गांवांक वयता हें ताका सगळ्यांक खबर आसा मोगाच्या बाबंदो आनी ताका लागून आमी पळयत जाल्यार मोगाच्या बाबंदो थोडो लोक जो वयता वयता गाडयांनी वयता आटेर बोंद पडोन तो थिंगाच उरलेलो आसा गाडी जर तूं तेची बोंद पडलेली आसा ब्रेकडावन जावन इंजीन तेचें आनी तो लोक थिंगाच उरलेलो आसा आनी कोण ताका हेल्पाक ना अनलेस ताणी फोन मारल्या बगर ओ मेकॅनिक्स येयल्या बगर अदरवायज ती गाडी थिंगाच उरलेली आसा आनी थोडो लोक असो जाल्लो आसा जो वयता वयता मोगाच्या बाबून ते शेणलेले आसा आटेन शेणलेले आसा तेचो फोन काम करना टॉमटॉम तेचें काम करना गुगल तेचें काम करना आनी मॅपार सोदून सोदून ते तकलेले आसा आनी ते थिंगाच उरलेले आसा आनी लॉस जालेले आसा वेय आनी ताका खबर ना हुंय पावल्या ते पासून असलोय लोक थोडो आसा ह्या संवसारान जो लॉस जालोलो आनी ताका लागून आमी पळोवया मोगाच्या बाबंदो थोडो पासून लोक जो अर्दे आटीक आसा आनी केन्नाय तुजी बायल ओ तुजो घोव ओ तुजो पाय ओ कोणें फोन मारलो जाल्यार बाबा तूं हुंय पावला तो तुका रोखडें सांगतलो अमक्याक अर्दे आटेक हांव पावलेलो आसा आनी 10 मिनटां उरल्या जायत तुज्या घरा कोण पावंक ओ एक वर उरलं जायत ताका खबर आसा आपूण हुंयच्या कोणें पावलेलो आसा म्हूण ह्या मॅपा वरवीं तो तुका आन्सर दितलो म्हणजे जण एकल्या मनशाक खबर आसा आपूण हुंयच्या रस्त्यार आसा ओ घोडे ब्रेक डावन जावन उरलेलो आसा ओ लॉस जालोलो आसा ओ घोडे तो चुकला रस्तो जायत ओ लॉस जाला रस्तो जायत कोणाक तरी सगळ्या लोकांक खबर आसा आपणाक कितें घडलां पळय तें आनी तेच परी मोगाच्या बाबंदो बायबल आमकां सांगता मोगाच्या बाबंदो जेजू हिंगा 2 रस्त्यांची आनी हो रस्तो जेजू म्हणटा 2 रस्ते आसा ते दोनूय एकूच न्हय त्याच्या लायफ दुसरें जावन आसा रस्त्यार चलता त्या लोकांचें एका रस्त्यार चलता त्या लायफ एका रस्त्यार चलता त्या मनशाचें लायफ दुसरें आनी दुसऱ्या रस्त्यार चलता ते ताचेर लायफ दुसरें जावन आसा एका रस्त्यार चलता त्याचें लायफ ओकोवपाक इजी जावन आसा आनी ओशीर दारवंटो हाड दारवंटो त्या रस्त्यार चलता त्याय मनशाचें लायफ ओकोवपाक इजी जावन आसा म्हणलेलें आसा जेजून कितें म्हणलेलें आसा मोगाच्या बाबंदो झाड ओकोंक येतलें फळां वरवीं आनी मोगाच्या बाबंदो जेजू सांगता हालीं 2च रस्ते आसा मोदलो रस्तो म्हणलेलो ना मोगाच्या बाबंदो आनी एक पाड मेल्या म्हणटोच ज्या तूं रस्त्यार चल्लेलो आसा त्याच डेस्टिनी त्याच जाग्यार आनी त्याच एंडार तूं पावतलो म्हूण देवाचें उतर सांगता आनी मरण कोन्न कितें ना मरण कोन्न आनीक चान्स ना मरण कोन्न तुज्यान टर्न करपाक जायना गाडी तुजी जिवीत आयज मोच्च्या पयलो मोगाच्या बाबंदो तुका चान्स आसा तुजें जिवीत बदलपाक आनी खऱ्या मार्गार तूं येवपाक कित्याक बायबल सांगता मनशाक एक पाड मरोंक जाय म्हणलेलो आसा आनी उपरांत तो मनीस रोखडोच खूंय भितर सोदता जजमेंटाक भितर सोदता जर तर तो क्रिस्त सोबे ना जाल्यार इफ दॅट पर्सन इज नॉट इन जीसस क्रायस्ट देन ही गो टू जजमेंट पूण बायबल आमकां सांगता मोगाच्या बाबंदो जर तो मनीस जेस सोबे आसा जाल्यार तो नव्यान जल्मलो जाल्यार ताका कितें ना खास्तीचें फर्मण ना म्हणलेलें आसा जेजून ओ पॉल आपल्याच्या Book of Romans सांगता there is therefore now no condemnation to them which are in Jesus Christ but who walk not after the flesh but after the spirit जो आत्म्यान चलयलेल्या मनशाक खास्तीचें फर्मण ना आनी पळयता मोगाच्या बाबंदो आयचे दिसाक आयज तूं खंयच्या रस्त्यान चलता डू यू नो माय फ्रेंड तूं 100% जाणा खंयच्या रस्त्यान चलता तो जसो ह्या संवसाराचो लोक मोगाच्या बाबंदो ताका खबर आसा आपूण खंयच्या रस्त्यान चलता तो कोण पणजे वयता वास्को वयता आनी हूं वयता मडगांव वयता झंपानाक वयता आनी हूं वयता दर एका मनशाक जे गाडयेन आसा ताका खबर आसा आपूण खंयच्या रस्त्यार आसा तो आनी हूं वयता तें ताका खबर आसा आनी तेच परी मोगाच्या बाबंदो हे सर्गीचे पळय रस्ते आसा 2 एक सर्गीचो आनी एक इफेन्नाचो त्यावूय मनशांक खबर आसा आपणे हूं वयता पळय ते
आनी खबर ना जाल्यार मोगाचें बाबंदो हो आयचो वेळ आयचो टायम जावन आसा देवाच्या फुड्यान परत येवपाचो. कित्याक जर तर तूं खऱ्या सर्गीच्या रस्त्यार चलता जाल्यार तुका खबर आसतली मोगाचें बाबंदो हांव खरेंच ह्या सर्गीच्या रस्त्यार चलता म्हणून. आनी कशें कळटलें आयज आमी पळयतले हांव कशें कळटलें हांव खरेंच ह्या रस्त्यार चलता तो सारको रस्तो आसा काय ओ हांव म्हज्या पुर्वजांच्या रस्त्यार चलता काय ओ म्हाका कोणें आनी खंयच्या रस्त्यार हाडून उडयला जायत. जसो धाकट्या भुरग्यांक हाडून रस्त्यांचेर उडयता लोक आनी कोण आनी कितें हाडून रस्त्यांचेर उडयता तेच परी म्हाका आनी खंयच्या प्रिचरान ओ पास्टरान ओ खंयच्या पाद्रीन ओ खंयच्या आनी कोणें हाडून खंयच्या रस्त्यार घाल्लेलो आसा म्हाका खबरूच ना आनी हांव चल बारा चलता मोरो सोर आनी खंय वयता ती खबर ना. आनी ताका लागून मोगाचें बाबंदो आयच्या दिसाक तूं खंयच्या रस्त्यार चलता हें इम्पोर्टंट जावन आसा. लिसन जेजू हिंगा सांगता मोगाचें बाबंदो हालीं थिंगा कितें आसा दोनूच रस्ते आसा म्हणलेले आसा. एक रोंद आनी दुसरो ओशीर. देर इज नो मिडल वे. मदलो रस्तो म्हणलेलो ना परगतोर म्हणलेलो ना मोगाचें बाबंदो. हे पळय कोण तुका सांगला ते पाद्री जावन आसा लावये जावन आसा ते परगतोर म्हणलेले ना मिडल ग्राउंड ना. जेजू सांगता दोनूच रस्त्यांची खबर. मदलो रस्तो ना परगतोर म्हणलेले ना ही जावन आसा फट जावन आसा आनी तूं चिंता परगतोर आहा म्हणलें जाल्यार मोगाचें बाबंदो तूं रॉंग जाग्यार चलता रॉंग रस्त्यार चलता. देर इज नो मिडल वे. देर इज नो मिक्स वे. मिक्स रोड ना स्वर्गार वचपाचो. ह्या संवसारान गोडे मिक्स रोड आसा मोगाचें बाबा इन्ने गेलो तिन्ने गेलो थिंगाच पावलो एंड ऑफ द टायम. पूण स्वर्गाचो रस्तो मिक्स न्हय. ओद्द देवाच्या बारा चलता आनी ओद्द संवसाराच्या बारा चलता. ओद्द हे रिलिजनाच्या बारा चलता आनी ओद्द बिलिवरांच्याय बारा चलता ना. तूं एका जाल्यार एका रस्त्यार आसा जेजू सांगता. आनी जरी तर मोगाचें बाबंदो तूं दोनाय रिलिजनान पांयाक दवरलेले आसा आनी बिलिवरांच्या बारा जियेता बिलिवरांच्या बाराबर तूं वर्शीप करता आनी अनबिलिवरांच्या बाराबर तूं आसा तूं खऱ्या रस्त्यार ना मोगाचें बाबंदो. तूं रॉंग रस्त्यार आसा. कित्याक देर इज नो मिक्स वे. देर इज नो मिक्स रोड and there is not even the half way or half road. अर्ध रोड म्हणलेलो ना आसा तो दोनूच रोड जावन आसा. एक स्वर्गार वयता आनी दुसरो इफेनान वता तसलो रोड जावन आसा. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा देर इज ओन्ली टू रोड and both road are different from each other. हे दोनूय रस्ते आसा ते डिफरंट जावन आसा. ताचो वाव दुसरो जावन आसा. ह्या रस्त्यार कोण चलता ताचें लायफ दुसरें जावन आसा. रूण दारवट्यान चलता ताचें लायफ दुसरें जावन आसा आनी ओशीर दारवट्यान चलता ताचें लायफ दुसरें जावन आसा. दे हॅव अ डिफरंट लायफ. आनी ह्या ओशीर दारवट्यान चलता ताका ओकोवपाक दुसरें जावन आसा. रूण दारवट्यान कोण चलता ताका ओकोवपाक दुसरें जावन आसा. सोंपें जावन आसा म्हणटा जेजू. आनी कितें ह्या रूण दारवट्यान चलता ताचें लायफ ओकोवपाक सोंपें आनी ओशीर दारवट्यान भितर सरला ताचेंय लायफ ओकोवपाक सोंपें. आनी जेजू आमकां सांगता मोगाचें बाबंदो हेल म्हणलेलें आसा दोन रस्ते आसा आनी आयच्या दिसाक मनशान डिसायड करूंक जाय. डिसायड ताणें करूंक जाय हांव खंयच्या रस्त्यार चल्लोलो आसा तो. आनी मोगाचें बाबंदो जेजू आमकां सांगता मोगाचें बाबंदो पयलो रस्तो जावन आसा वायड म्हणजे ऑल्ड रुंद. कित्याक जेजू म्हणटा घट्टणांक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी मारोक विस्कोल आनी तितूंतल्यान लोक येता तो पुस्कोल. म्हणजे जेजू सांगता जो घट्टणांक वता तो दारवंटो तो पळोवपाक बरो दिसता पयलो. रुंद हा जे पिये मोज मार हे संवसारांतलें सगळें जिवीत तुजें. कसली आडखोय ना त्रास ना धुमाडे ना. हे हॅप्पी गो लकी लायफ तूं जिवी जिये. सगळें हिंगाच बांदून दवर पयशांचे पयशे बांदून दवर हो जावन आसा पुस्कोल लोक. आनी जेजू म्हणटा तितूंतल्यान लोक वयता कितलो थोडो ना मोगाचें बाबंदो. आजरांनी आनी मिलियनांनी लोक भितर सोदता म्हणटा जेजू सांगता हेला लिसन कितें म्हणलेलें आसा
एंटर ई द स्ट्रेट गेट. जेजू म्हणटा वशीर पळय दारवंट आसा तितून भितर सर, पूण रूंद दारवंट्यान वचनाका म्हणलेलें आसा जेजून. आनी जेजू कितें म्हणटा, फॉर वायड इज द गेट अँड द ब्रॉड इज द वे. जो रूंद दारवंट आसा ताची गेट जावन आसा व्हडती म्हणटा, आनी रस्तोय व्हडलो रूंद. आनी जेजू कितें म्हणटा मोगाच्या बाबणो, दॅट लीड टू डिस्ट्रक्शन. हूं वयता हो रस्तो रूंद, तेजे डेस्टिनी कितें जावन आसा, एंड कितें जावन आसा, डिस्ट्रक्शन. ह्या रस्त्यार पळय लोक वयता तो हूं वयता म्हणटा जेजू, इन हेल फॉर एवर फॉर पनिशमेंट. आनी जेजू म्हणटा कितें, ह्यो रूंद पळय दारवंट आसा, हो रूंद पळय रस्तो आसा, तितून लोक कितें वयता, मेनी दे बी वीच गो देर एट. जेजू कितें सांगता मोगाच्या बाबंडो, ह्या रस्त्यार पळय वयता तो लोक 2 आनी 5 आनी 3 न्हय, आजरांनी मेनी म्हणलेले आसा जेजून. जेजू सांग कोत्ता कितें मोगाच्या बाबंडो, सबार हो लोक जो रूंद दारवंटान वयता तो हूं वयता, इफेनान वयता, हेलान वयता फॉर पनिशमेंट. हे सगळे संवसाराचे रिलीजन, हिंदू, मुस्लिम, कॅथलीक, जेहोवा विटनस, बुक ऑफ मॉर्मन, पेंटिकॉस्टल, कॅरिझमॅटिक, जे क्रिस्ताचे सभे ना, हे सगळे लोक हेलान वयता म्हणटा जेजू सांगता. लिसन मोगाचे बाब म्हणतो, हेल जावन आसा जेजून रियल प्लेस म्हणलेले आसा. आमी पळयलां आसतलें मोगाचे बाब म्हणतो. तुमकां खबर आसा जेजून सगळ्यांच्याहून चड हेलाची कितें खबर उलयल्या ती, कित्याक जेजू जाणा मोगाचे बाब म्हणतो सबार लोक, आजरांनी लोक त्या हेलान वयपाचो आसा, आनी ताका लागून ताणें वॉर्निंग दिलें आसा. तुमी आजूच जाल्यार जेजूचें लायफ, जेजून 1990% मोगाचे बाब म्हणतो हेलाची खबर उलयलेली आसा देन हेवन. कित्याक लागून, कित्याक जेजू जाणा मरण कोण खरें हेल म्हणलेलें आसा, खरें जिवीत आसा. मुनीस सरकार ओ इफेनान दोनूच कोणे आसूंक शकता म्हणटा जेजू. आनी ताका लागून ताणें स्टोरी सांगल्या, एक मुनीस आसलो लाजारस, आनी रिच मॅन ग्रेस मुनीस. आनी जेजू म्हणटा अशें जालें, एक दीस टायम येयलो दोगांय मरपाचें, आनी तो लाजारस म्हणटा तो पयलो मेलो. आनी उपरांत देवान ताका देवदूत धाडले, एंजल धाडलो, आनी ताचो सोल येलो म्हणटा सरकार, कुडींतलो भायर काडलो. ओ अब्राहम हा त्या जाग्यार धाडलो पॅराडायसायन. पॅराडायस म्हणटा त्या जाग्यार येलोच म्हणटा तेजो सोल. आनी उपरांत जेजू सांगता, आनी वशें घडलें, तो ग्रेस मनीस हातालो जेयतालो, जो रूंद दारवंट्यान आसलो, रूंद मार्गार आसलो. ताका गडे कोणें सांगलेलें आसतलें, तूं बाबा ओशीर दारवंट्यान आहा, स्वर्गार वयता पळय तसलो, कांयच भियेनाका, हा जे पी मौजा मार, तूं शिंवर वयतलो स्वर्गार, कित्याक तूं अब्राहाचो पूत, तूं खरें ज्यूइश जावन आसा. तूं चर्चीन वयता, ओ सिनेगॉगान वयता, तूं तोरा आसता, सगळीं हेस्तां कोत्ता, साबात पडटा, हें सगळें कोत्ता हितून न्हय. तूं शिंवर 100% सर्गीच्या राज्यान भितर सरतलो, ओशीर दारवंट्यान तूं भितर सरतलो. पूण जेजू सांगता ताका कितें घडलें, तो मोताच मोगाचे बाब म्हणतो ओशीर दारवंट्यान न्हय, पूण रूंद दारवंट्यान पावलो मोगाचे बाब म्हणजो हेलान भितर सरता, जो घट्टणान भितर सरता. आनी जेजू म्हणटा जेन्ना ताका पुरलो आनी पुच्छा पयलो, तो ऑलरेडी रूंद दारवंट्यान आसलो, रूंद रस्त्यान आसलो, रूंद मार्गान भितर सरलेलो, पूण ताका खबर पासून नासली आपण खंयच्या रस्त्यार आसा पूण. And जेन्ना तो मेलो तेन्ना he cried and said, Father, Father Abraham, have mercy on me and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue. Abraham, Baba Abraham, how wrong darwante nasa. Wrong darwante bitar solani wrong sagerang Paula Abraham Baba, please muji mercy kar. Muji kakut kar Abraham Baba, please. तुमका खबर आसा मगाच्या बाब म्हणतो ग्रेस मनशाकडे सगळें असलें जें संवसार ऑफर करता पळय तो, पूण तो गरीब पळय आसलो ताकडे कांयच नासलें, कश्टवतालो, जेवणाक पादशें जातालो. देवान ताका कितेंच ऑफर करूं ना संवसारांतलें.
हाली ताका दिसपटो इग्रायस मेवतालो दिसाचे दिसा डेली ब्रेड देव ताका प्रोवायड करतालो पूण हो पळय ऋण दारवटे नासलो ताका सगळें असलें संवसार ऑफर करता पळय तो पूण हे खरे बिलिवराक खरो पळय तो वशीर दारवटेन आसा ताका हाली देव दिसपटो दितालो जेवपाक आनी कांयच न्हय मोगाच्या भाव भयणांनो आनी अशें जालें हो ग्रेस मनीस तेणें केन्ना चिंतूं ना पूण व्हल्या जाग्यार गेलोलो आसा व्हल्या मार्गान भितर सरलेलो आसा म्हूण आनी म्हणूंक लागलो अब्राहम बाप्पा म्हजी काकूट कर म्हाका ताण लागले बाप्पा आनी मोगाचें भाव म्हणटो ताका खबर आसली मरण कोण पासून ताका ताण लागले म्हणून मरण कोण ताका खबर आसली आपणाक दोया आसा म्हणून जीब आसा म्हूण आपणाक ताण लागल्या म्हूण आपणाक भूक लागल्या म्हणून हें ताका सगळें खबर आसलें तो कितें म्हणटा फॉर आय एम टॉर्मेंटेड इन दीस फ्लेम खूंय भितर सरलो तो उज्यान तुमी पळयलां आसतलें मोगाचें बाब बंधू कोणूय खंयच्या उज्यान आसा ताचे किंवचे ताच्यान आयकुपाक जायना कोणूय खरें बोबाट मारी जाल्यार त्या मनशाचे किंवचे आयकुपाक जायना कोणाच्यानूच असले ते किंवचे माता कित्याक तांकां तो उजो इतलो टॉर्मेंट करता लासयता खंयचोच मनीस उज्यान उडयलेलो केन्नाच ओगी बसचें ना मोगाचें भाव म्हणटू अनलेस ताका देवाची ग्रेस आसले बगर आमी पळयता इवन द ओल्ड टेस्टमेंट दानियल ताचे फ्रेंड दानियलाचे फ्रेंड उज्यान आसले पूण ताका उजो लागनासलो कित्याक लागून देवाचें प्रेझेंट ताच्या जाग्यार आसलें पूण हेलान मोगाचें भाव म्हणटू प्रोटेक्ट करता तसलो उजो न्हय पण हेलान जावन आसा मनशाक कन्सूम करपाचो उजो लासोवपाचो उजो किंवचे आनी बोबाट मारता तसलो उजो आनी हो रॉंग दारवट्यान भितर सरलो मोगाचें भाव म्हण तो खबर पासून ना ताका आपूण रॉंग दारवट्यान आसलो म्हूण आनी मोतांच मोगाचें भाव म्हणटो तो रॉंग जाग्यार पावलो आनी उपरांत ताका कळलें आपणाक ताण लागल्या आपणाक भूक लागल्या आपणाक दोड्या आसा आपणाक जीब आसा आनी पडयलें दुसरें मोगाचें भाव म्हणटाणे आपणाक आनी 5 भाव उरलेले आसा अब्राहम बाप्पा प्लीज प्लीज म्हजे बाप्पा मातसो लाजरसाक धाड म्हजे पळय 5 भाव उरलेले आसा संवसारान तेवूय ह्याच जाग्यार येवपाचे आसा ह्याच ऋण दारवट्यान भितर सरलेले आसा अब्राहम बाप्पा ह्या जाग्यार ते भितर येयलेले आसा ह्या दारवट्यान ते चलता प्लीज मातशें सांग ह्या जाग्या वयले भायर सर ह्या जाग्यार येयनाका म्हूण ह्या रस्त्यार चलनाका म्हूण कितें म्हणटा लिस्ट दे ऑल्सो कम इन टू दीस प्लेस ऑफ टॉर्मेंट तेणें केन्नाच भावा पासून मागणें करूं ना संवसारान पूण हेलान गेलो तेन्ना ताणें पयले पाड मागणें केलें आपल्या भावा पासत ह्या जाग्यार येयनाका म्हूण मोगाचें भाव म्हणदो आनी ही जेजू रियल स्टोरी सांगता मरण कोण मनशाक कितें घडलें पळय तें मनशाक मोतांच कितें घडटा पळय तें जेजू खूब सांगता आपल्या तोंडान आनी ही नो स्टोरी ही रियल जावन आसा खरी हिस्टोरिकल फॅक्ट जावन आसा कित्याक जेजून अब्राहाचें नांव उजार केलेलें आसा लाजरसाचें नांव उजार केलेलें आसा आनी मोइसेसाचें नांव उजार केलेलें आसा आनी हे तिनूय जावन आसा रियल हिस्टोरिकल मनीस जावन आसा लिसन मोगाचें भाव बंधू आयज घडये तूं चिंता जायत मरण कोण देव तुका चान दितलो ना मरण कोण परगतर हा ना म्हज्या भाव बंधू मरण कोण चान्स ना मरण कोण परगतर ना मरण कोण तुज्या बाच्यान तुज्या मायच्यान पायच्यान तुका हेल्प करूंक जायना आनी कोणाच्यान ताका रिडीम करूंक जायना म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता मोतच्या पयलो हें सगळें जावपाक जाय मोगाचें भाव बंधू मोतच्या पयलो रोड हेलाचो तुवें चुकोवपाक जाय यू नीड टू बी स्केप दीस हेल कितें म्हणटा साम्स 49 verse 7 and 8 none of them can any means redeem his brother ताच्या भावांक ताच्यान इंगतो घेवपाक जायना कोणाच्यानूच nor give to God a ransom देवाक पयशे हारी करूंक जायना जशे पाद्री लोकांक हटयता आयज पयशे दिवन मिसां कोत्ता फुटकिरे जावन आसा लावये डिसिवर जावन आसा हे पाद्री मोगाच्या भाव देवाचें उतर क्लियर सांगता तुज्यान कोणाक हेल्प करूंक जायना मरण कोण तुज्या भावाक भयणाक नॉर म्हूण देवाक तुज्यान कितें दिवपाक जायना फॉर द रिडेम्पशन ऑफ देयर सोल इज प्रेशियस एंड इट इज सीज ना म्हणटा प्रायस पेड करूंक जायना कित्याक लागून ह्या सगळ्या संवसाराच्या लोकांचो एकल्यानूच प्रायस पेड केलेलो आसा त्या कुर्साचेर आनी ताचें नांव जेजू जावन आसा
आख्या संवसाराच्या लोकांचो प्रायज एकल्यानूच दिलेलो आसा त्या खुर्साचेर, ताचें नांव जेजू. आनी हो प्रायज तो तेणी घेवना जाल्यार, एक्सेप्ट करूं ना जाल्यार, तूं मिसां कर, तेज कर, आनी कितें कर, काजरां कर, हेस्तां कर, ही सगळी माकडांची गेम जावन आसा. माकड नासता तसली गेम जावन आसा पाद्रीच्या बरोबर नाचपाची. कित्याक बायबल सांगता मरण कोण होप ना. आनी ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा मोगाचो बाब म्हणटो रून दारवंट्यान कोण वयता हेल जावन आसा, रियल हेल जावन आसा, इटर्नल म्हणलेलें आसा. इटर्नल म्हणल्यार कितें? टायम ना, शेकडे ना, एक पाटून गेलोलो भायर सरोंक जायना ना. मोगाचो बाबान जेजून सांगलेलें आसा मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 41 एंड ऑनवर्ड. आमी आज जाल्या पासून जेजू सांगता हेल इज अ इटर्नल, हेल इज अ रियल फिजिकली टॉर्मेंट जी तुका कुडीक लागता, तुज्या सोलाक लागता, किंवचे उजो लागता. हेल इज अ हॉरबल फायर, तिंचो उजो केन्ना पालवना, किडो केन्ना मरना. आनी हेल जावन आसा प्लेस जो कोण पातक केला देवाचेर आनी पातक तेंच्या देवान बक्षीण आसतना मेला, तितल्याकूय ही प्लेस जावन आसा हेल फॉर एवर म्हणलेलें आसा. लिसन मोगाच्या भावान तो जेजू दुसरो रोड सांगता. कसलो रोड? दुसरो ओशीर रोड. आनी पॉल सांगतात तुमकां खबर ना मेडे मुनीस सर्गीच्या राज्यान भितर सच्चे ना. हे पळय सगळे मेडेपणाचे जिवी जी येता ते सगळे रूंद दारवंट्यार आसा मोगाच्या भावान. व्हडले दारवंट्यार आसा. जसो रिच मॅन हातालो जेयतालो, कोणें ग्रेस्का आसली संवसाराची, ताणें कडेन म्हणलां आसलें देवान म्हाका सगळें दिलां, देवान म्हाका सगळो दिसपटो दिलेलो आसा. हांवें मागलें, देवान म्हाका हें दिलें, तें दिलें, म्हाका तांदूळ दिले, गाडी दिली, भांगर दिलें, आनी कितें दिलें असलें ताणें म्हणलां आसतलें. पूण ताका बाबड्याक खबर ना हे संवसाराचे वस्तू देव तुका दिता तसले हिंदवांक दिता, मुस्लिमांक दिता, आनी कोणाक दिता. हाका म्हणटा सगल्यांक जनरल ब्लेसिंग माय फ्रेंड. ही संवसाराची ब्लेसिंगां घेवन हेजो मिनींग नो तूं सर्गीच्या रस्त्यार आसा. मुस्लीम सगळ्यांच्यान ग्रेस जावन आसा, ताका सगळी ब्लेसिंग आसा कोणें आहा पळय ती. पूण ते खंयच्या रस्त्यार आसा? सर्गीच्या न्हू, इफेन्नाच्या रस्त्यार आसा. लिसन माय फ्रेंड, पॉल कितें म्हणटा? तुमकां खबर ना मेडे मुनीस सर्गीच्या राज्यान भितर सच्चे ना. फॉर्निकेटर, पोसडपण करपी, आयडल वर्शीप मुर्त्यांची वर्शीप करपी, प्रद्वारी, चोर, नागवणे, दुसऱ्यांक हटयता पळय ते, लावयेपणां सांगता पळय ते, चाडयेपणां सांगता पळय ते, गॉसिप करता पळय ते, खबर घालता पळय ते, लोकांक नाडटा पळय ते, चोदता पळय ते, असलो लोक सगळो रून दारवंट्यार आहा म्हणलेलें आसा. 1 Corinthians chapter 6 verse 9, 10 आज मोगाच्या बाबान तिंगा नांवां दिलेलीं आसा. हुंयचो लोक ह्या रून दारवंट्यार आसा तो. ओ लोक म्हणटा सगळे ह्या रून दारवंट्यार आसा, तितलोय लोक हेलान वयतलो म्हूण सांगलेलें आसा. पूण जेजू सांगता मोगाच्या बाबान दुसरो रोड आसा तो नेरो, म्हणजे ओशीर. आनी पळय बिफोर आय क्लोज काबार करच्या पयलें जेजू कितें सांगता तो मोगाच्या बाबान कितें म्हणटा? बिकॉज स्ट्रेट इज अ गेट. कितें म्हणलें? स्ट्रेट म्हणजे कितें? ओशीर. आनी इतल्या ओशीर जावन आसा मनशान हंबल जावपाक जाय, मनशान तकली सकल घालपाक जाय भितर सत्ता जाल्यार. जेजू म्हणटा एक ऊंट पासून सोवियेच्या बिराडांतल्यान भितर सत्तलें पूण ग्रेस मनीस न्हू. आनी जेजू एक्झॅक्टली सांगता मोगाच्या बाब म्हणटू हो पळय दुसरो रस्तो सांगलेलो आसा जेजून, जो ओशीर हो हाली मेवता सोदल्यार. आनी सोदून मोगाच्या बाबान तुका कळोंक जाय म्हजे लागीं घडना ह्या रस्त्यान भितर सरपाक, हाली देव म्हाका ह्या रस्त्यान हाडूंक शकता. आनी जेजू कितें म्हणटा? स्ट्रेट इज अ गेट एंड नॅरो इज द वे. रस्तो पळय चलता तो रुंद न्हय म्हणटा जेजू स्वर्गाचो, स्वर्गार वयता पळय तो. ओशीर आनी ओशीर आनी ओशीर. 2 वर्स जालें, 3 वर्स जालें, आनीक ओशीर, आनीक 5 वर्सां जालीं, आनीक ओशीर, आनीक 10 वर्सां जालीं, आनीक ओशीर, आनी कठीण आनी कठीण आनी कठीण आनी कठीण आनी कठीण आनी कठीण मोरसर. नॅरो वे, नॅरो रोड. पूण जेजू कितें म्हणटा? हो नॅरो रोड पळय आमकां दिश्टी पडटा हार्ड जावन आसा,
which lead to life. जेजू कितें सांगता थिंगा लायफ आसा म्हणटा हो रस्तो वता पळय तो आमकां ओशीर पळय दारवंट आसा बारीक पळय दारवंट आसा तो हूं वता जिविताक वता म्हणजे जेजू कितें सांगता मरण कोण जिवीत आसा मरण कोण एंड न्हय म्हणटा मुगोचे बाबंदू ओ स्मॉल पळय गेट आसा ओ नॅरो पळय रोड आसा ओ सारको नॅरो हार्ड जावन आसा चलपाक पूण खंय वता तो जिविताक वता आनी जेजू म्हणटा कितें एंड फ्यू म्हणजे भोव थोडो लोक भितर सोदता भोव थोड्यांक मेवता पूण जेजू म्हणटा पळय रूण दारवंटा आसा तो तेका सोदपाची गरज ना तो ऑलरेडी लोकांक वता सगलो हेलान ऑलरेडी वता तेका सोदपाची गरज ना त्या रोडाक लोक ह्या संवसारांतलो जल्मला तिल्लोय त्या रोडाचेर आसा हेलाच्या रोडाचेर आसा पूण सुर्गीच्या राज्यान पळय भितर सोदता जाल्यार हो रोड तुवें सोदूंक जाय म्हणटा जेजू फ्यू वील फायंड इट आमकां केन्ना मेवता जेन्ना सोदता तेन्ना कितें शेणलेलें And जेजू कितें म्हणटा compared to the road, that broad road, Jesus said to go heaven very few people. भोव थोडो जशें आमी पळयता नोवाच्या तेंपार भोव थोडो लोक साल्वार जालो कितलो भोव थोडो हालीं 8 जाण साल्वार जालीं इतल्या लोकांतलीं आमी पळयता पेद्रू सांगता आपल्या चिटीर which sometime were disobedient when once the long suffering of the God wait in the days of the Noah while the ark was preparing were in few. जेजू हेच उतर उलयता few म्हणजे भोव थोडो लोक पेद्रू कितें सांगता that is 8 souls were saved by the water 8 जाण साल्वार जाले म्हणटा इतल्या लोकांतली आनी जेजूय मुगाच्या बाब म्हणून तेच सांगता हो पळय स्वर्गार वयता तो दारवंटो बरें हाड जावन आसा आनी बरें कंटिन्यूय जावन आसा आनी भोव थोड्यांक मेवता आनी आमी पळयता मुगाच्या भाव म्हणा तूं जेजून कितें म्हणलेलें आसा ओशीर पळय दारवंट आसा तितूंतल्यान सबार जाण येवपाक कोत्तले आमी केन्नाय पळयता चलोन केन्ना आमी रस्त्याचेर वयता तेन्ना कोणाच्या घरान पळय जेवण पळय रांदूं जाल्यार आमकां आस येता केन्नाय तुमी पळयलां आसतलें केन्नाय तूं पासात जावं जाल्यार खंयच्याय घराच्या मुखा वयल्यान तेणें पळय कितें रांदलां तें कितें जातलें तुका आस येतलो ओ हॉटेलांनी आनी जर तर तुका एंट्री ना जाल्यार त्या हॉटेलान ओ तूं त्या मनशाक वळखून जाल्यार तूं तेजो हालीं जेवणाचो आस जेवपाक शकता पूण जेवण जेवपाक तूं शकना आनी तेच परी जेजू म्हणटा मोगाच्या बाळपणां तूं हे रोड आयकुपाक बरो दिसता लोकांक स्वर्गार बरें दिसतालें आयकुपाक स्वर्गीची खबर स्वर्गीच्यो काणयो स्वर्ग आसा म्हूण देव आसा म्हूण हें सगळें बरें दिसतलें म्हणटा एंड ऑफ द टायमार आयकुपाक लोकांक पूण तें कोणें प्रयत्न करून त्या रोडान भितर सरोंक जावचें ना म्हणलेलें आसा जेजून ते हालीं आयकतले पूण रोडान केन्ना भितर सरचें ना ह्या मार्गान केन्ना भितर सरचें ना जेजू कित्याक लागून सांगता लिसन कित्याक लागून सांगता तें स्ट्रायव टू एंटर द स्ट्रेट गेट ओशीर दारवंट्यान प्रयत्न कर म्हणटा भितर सरपाक And उपरांत जेजू म्हणटा I say unto you seek to enter in many will many for many I say unto you to seek to enter in and shall not be able जायते जाण हे स्वर्गीच्या ओशीर दारवंट्यान सरोंक येतले प्रे करून आनी कितें करून पूण तेका कोणें जावचें ना म्हणटा कित्याक लागून कित्याक हो रस्तो हालीं उलोवपाचोच न्हय मोगाच्या बाबा हो रस्तो हालीं बायबल आचपाचो न्हय हो रस्तो हालीं आजून बायबल पळपाचो रस्तो फोडो दाखोवपाचो रस्तो रायचसनेसान चलपाचो रस्तो होलिनेसान चलपाचो रस्तो पातकांक कोणें झगडपाचो रस्तो पातकांक हेट करपाचो रस्तो जेजूचे भाशेन जिवीत जियेवपाचो रस्तो संवसाराक मरपाचो रस्तो हार्ड रस्तो असलो रस्तो जेजून म्हणलेलें आसा लिसन मोगाचे बाब म्हणटा एक दीस मनीस येयलो जेच्या फुड्यान आनी सांगूंक लागलो मास्टर मिस्त्री हांव म्हाका ससनाचें जिवीत जाय हांव ह्या रस्त्यार येवपाक कोत्ता मिस्त्री जो हाड तूं सांगता पळय तो आनी जेजून म्हणलें आनी ताणें जालें सोमी हांवें कितें करूंक जाय स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरता जाल्यार ओ म्हाका सासणाचें जिवीत मेवतलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय रस्त्यार भितर येतलो जाल्यार आनी जेजू ताका सांगता मनमेन पाड म्हणून सगळे मनमेन पाड आनी तो सांगता जेजूक म्हज्या बाबणांदो मार्क चॅप्टर 10 वर्स 18, 19, 20 तुमी आजू जाल्यार थिंगा सगळी स्टोरी दिलेली आसा
आणि तो सांगता जेजू हांवें सगळे मनामेन पाडले जेजू हांव बायबल आसता उठ्ठना न्हिदतना हांवें उशा कोणें बायबल धरला हें हांवें सगळें पाडलां जेजू हांवें कितें करूंक जाय तूं सांगता त्या रस्त्यार येवपाक आनी जेजून ताका पळयलो म्हणटा आनी मोग केलो म्हणटा And Jesus loved him and said, one thing thou lackest. एकूच उणें आसा तुका ह्या रस्त्यार भितर सरपाक. ओ मोगाचो बाब म्हणटा हो सारको दारवंटे कोणें इलोलो आसलो रस्त्याच्या कित्याक जेजू जावन आसा दारवंटो सर्गीचो जेजू जावन आसा दार जेजू जावन आसा वाट आनी सत आनी जिवीत सर्गीचें आनी हो सारको दारवंटे कोणें इलोलो भितर सरपाक आनी जेजून ताका म्हणलें तुका उणें आसा एक go thy way and sell what thou you have and give to the poor and then shall have treasure in heaven and come and take the cross and follow me. जेजून कितें म्हणलें तुवें दारवंट्यान भितर सर जाल्यार तुका हांव भांगार दितलो रुपेन दितलो पयशे दितलो प्रॉफिट्स दितलो गाडी दितलो बंगलो दितलो ना जें पळय तूं कोणें आसा तें लूज कर हे पयशे पळय तुज्या जिवितान आसा नंबर 1 जावन तुज्या भितर बसलेले आसा तें सोडून दी जेजू म्हणटा ह्या दारवंट्यान तूं भितर सरता जाल्यार तुवें सभा लूज जावचें पडटलें जें तुका आडावन दवरता ह्या दारवंट्यान भितर सन्न जावपाक सर्गीच्या राजान भितर सन्न जावपाक ही क्रेस्काय हे पयशे तुज्या जिवितान भितर देव जावन बसलेलो आसा जेन्ना जेजून म्हणलें फुरीस घे आनी ताका खबर आसा मोगाच्या बाबा फुरीस म्हणल्यार कितें तें आज घडये तुका खबर आसचें ना फुरीस म्हणल्यार कितें तें तूं आनी हांव चिंतलो फुरीस म्हणल्यार लाकडाचें आसता पळय तें न्हू ज्या तेंपार जेजू आसा त्या तेंपार जेन्ना जेजू हे फुरसाची खबर उलयता तें जावन आसा मरण इंस्ट्रुमेंट जाण आसले रोमन सोल्जर लोकांक खूं वता पळय ते फुरसाचेर मारपाक चितो मारपाक जेजू म्हणटा मरण घे आनी म्हज्या हळल्यान यो आनी हें जेन्ना जेजून म्हणलां तेन्ना ते सारको कोंतलो मुगोच्या बाबून तूं सॅड जालो रस्तो कोणाक जाय सायबा रस्त्यान येता जाल्यार जेजू म्हाका लागीं सगळें मागता भांगार दी म्हणटा इतले कश्ट हांवें काडलेले आसा ओ पयशे दी म्हणटा लोकांक इतले त्रास हांवें काडलेले आसा इतलीं वरां हांवें काडलेलीं आसा कामाचेर मिनटाची मिनटां हांवें काम केलां आनी हो सांगता म्हाका सगळें दी म्हणून म्हाकाचें बाब म्हणटा हो प्रायज पेड करूंक ताच्या लागीं घडोवना आनी तो दुखवलो म्हणटा बरो दुखी जालो आनी जेलो कित्याक ते कोणें जायती गिरेस्काय आसली म्हणटा जेजू हो देवाचें उतर आनी ताका लागून जेजू म्हणटा यार अशी दारवंट्यान सभा लोक सोरोंक येतलो भितर पूण ताच्या लागीं घडचें ना आनी ताका लागून जेजू म्हणटा ह्या दारवंट्यान तूं भितर सरता सर्गीच्या lay not up yourself treasure on earth ह्या दारवंट्यान भितर सरता तुजे दुडू तुजे भांगार ह्या संवसारान भाबी नाका ह्या दारवंट्यान चलो ना हें सगळें पूण जेजू म्हणटा तुज्या दारवंट्यान lay not up yourself treasure on earth but lay up for yourself treasure in heaven verse 20 हुंय बांद सांगल्या हुंय तुजे दुडू दवर म्हणलेलें आसा सर्गीच्या बँकीन कसो दुसऱ्या भाव भयणांक हेल्प करून होरो पळय बाय भयण आसा नीड आसा तांकां हेल्प करून गॉस्पल पळय प्रीच करता तांकां तुजो आदार दिवन ओशें म्हणटा जेजू तुजें ट्रेजर हुंय धाड वयर स्वर्गांत धाड आनी देव तुका रिवॉर्ड दितलो वयर स्वर्गार इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन माय फ्रेंड जेजू म्हणटा ह्या दारवंट्यान पळय भितर सरलेलो आसा सर्गीच्या ओशीर तुज्यान देवाचो आनी पयशांचो मोग करूंक जायना म्हणलेलें आसा देवाचो आनी पयशांचो मोग करूंक तुज्यान जायना गुलाम जावपाक जायना म्हणलेलें आसा आयज आमी कितें केलेलें आसा देवाचो मोग आमी कोत्ता म्हूण कोत्ता देव नंबर 1 जावन आमच्या जिवितान आमी देवाक उजार केलो आसा एक गाडी उजार कोत्ता पणजे वयता वास्को वयता इस्टाड मारून त्याच वेळार आमकां देव जावो उरलेल्या वेळार हुंय देव आसा आनी बरो ना तेन्ना देव जावो आनी कोण बोन्ना तेन्ना बाबा म्हाजे पासून प्रे कर रे तेन्नाच देव जा मोगाचो बाबणदो आनी जेजू म्हणटा ना तुज्यान देवाचो आनी पयशांचो संवसाराचो स्लेव जावपाक जायना आतां तूं देवाचो जाल्यार देवाचो स्लेव जा ओ संवसाराचो जाल्यार संवसाराचो स्लेव जा यू कॅनॉट सी माय फ्रेंड जीसस सेड ही कॅनॉट सर्व गॉड एंड मामन तुज्यान देवाचो पयशांचो ग्रेस्कायचो मोग करूंक जायना एकेच बराबर पयशे मोगाच्या बाबा बॅड न्हय पयशे आमकां जाय जियोवपाक देव आमकां प्रोवायड करतलो दिसाच्या दिसा जसो तो लाजारसाक देव प्रोवायड करतलो दिसाच्या दिसा जेवण कोणा तरी वरवीं
देव आमकां प्रोवायड करतलो, पूण पयशांचो मोग जो मनशाक आसा भितरल्यान ही जावन आसा डेंजरस जावन आसा. आनी जेन्ना मनशाक भितरल्यान पयशांचो मोग आसता त्या मनशाक खबर आसना मोगाच्या बाबंडो आपणाक पयशांचो मोग आसा म्हूण. जसो तो भुरगो जेच्या फुड्यान येयलोलो, बायबल आसतालो, तोरा आसतालो, सगळें करतालो, पूण जेन्ना जेजून सांगलें तुजे पयशे आसा ते गरिबांक दी, तुजो नेबर सफर जाता पूण तेच्या लागीं घडोवना, तो हाली बायबल आचपी जावन आसा, नो एक्टींग करता तसलो मनीस. लिसन मोगाच्या बाबंडो, इट्स नॉट नॉर्मल. बायबल आमकां सांगता ह्या सर्गीच्या राजान, ह्या सर्गीच्या रस्त्यार भितर सरता जाल्यार तुज्यान संवसाराचो मोग करूंक जायना, संवसाराचो फ्रेंड जावपाक जायना, कॉम्प्रोमायज करपाक जायना फॉल्स टिचिंगान. Love not the world, neither the things are in the world. Any man love the world, the love of the Father is not in that person. For all that is in the world, lust of the flesh, kudik dadushi korpachi, lust of the eye, doyang dadushi korpachi, and pride of life. Ani pride, माझ्या लागी इतलें आसा, हांवें इतलें जोडलेलें आसा, म्हाका 2 बंगले आसा, 3 बंगले आसा, 5 फ्लॅट आसा, हें सगळें कुडीची प्रायड म्हणलेलें आसा. आनी हुंय सोटया देवचाराक वचच्यान आनी कुडीक वचच्यान आनी संवसाराक वचच्यान आनी देवाक वचच्यान न्हय. लिसन मोगाच्या बाबंडो, जेजू म्हणटा हे रस्त्यान येतलो जाल्यार, and he said unto his disciple all, he said unto them all, if any man come after me, let him deny himself. आपणाकूच इसर म्हणलेलें आसा, तुजे प्लॅन, तुजे सगळे प्लॅन हे संवसाराचे इसर. आनी जेजू म्हणटा म्हजो प्लॅन पयलो दवर, म्हाका पयलो दवर, म्हजो रूल पयलो दवर, म्हजें लायफ तुज्या जिवितान पयलें आसूं दी, हांव तुज्या जिवितान नंबर 1 आसूं दी, किंग आसूं दी, लॉर्ड आसूं दी, तुजो सरोंडर आसूं दी. एंड टेक अप क्रॉस, आनी मरण घे आनी फॉलो मी. कोणाक जाय मोगाच्या बाबंडो असलें मरण? तुमी पळयलें आसतलें सगळे शीस कशे मेले पळय ते, हॉरिबल मेले मोगाच्या बाबंडो. ऑल दीस डिसायपल, ऑल द अपोस्टल, जे अपोस्टल जेजूच्या बारा मेवले भोंवताले ते, तांकां मोगाच्या बाबंडो इजी लायफ केन्ना मेळोना. हे आयज प्रिचर म्हणटा जेच्या फुड्यान येवं जाल्यार देव तुका गाडी दितलो, बंगले दितलो, प्रॉस्पेक्ट दितलो, हे पयशे दितलो, ते पयशे दितलो. ना मोगाच्या बाबंडो, हे अपोस्टलाचें जिवीत तुमी पळयलां, कशें ताका जिवे मारल्या ते, कशें तांकां कातरल्या पळय ते. हेका मोगाच्या बाबंडो कांयच मेळना जेच्या बरोबर भोंवतना. जेच्या बरोबर भोंवतना तांकां कितें मेवलां? हाली मार, लुती, आनी लोक ताका केंटालो, लोक ताका डिसिवर म्हणटालो, लोक ताका हटकिरे म्हणटालो, लोकांनी ताका हेट केले. तांकां हाली कांयच मेळना. हाली देव तांकां दिसपट इग्रायज दितालो, डेली ब्रेड तांकां प्रोवायड करतालो, इतलेंच. आनी तांच्या वयर तांकां कांय देवान दिवना, कित्याक हो रस्तो हार्ड जावन आसा जेजू म्हणटा. आनी लिसन आमी पळयता पॉल कितें म्हणटा. 1 Corinthians chapter 4 verse 11 onward, and 2 Corinthians chapter 11 23 and 24 आज जाल्यार तेच्या मुखार आमी पळोवं जाल्यार 2 Corinthians chapter 2 आख्खोच आज जाल्यार पॉल आपणाची स्टोरी सांगता. दांड्यांनी मारलो, दांड्यांनी आपणाक मार बांदलो, दोरयान आपण उरलो, कचाचू जाल्या मोगाच्या बाबंडो. पॉल आपणाची स्टोरी सांगता, बायोग्राफी दिता, आपणाक कितें घडलें तें सवें भोंवताना. आनी जेजून ताका प्रॉमिस केलोलो, पॉल तुका हांव दाखयतलो तूं म्हजें नांव पासत कितलो सफर जातलो तो. जेजून खूब सांगलेलें आसा संवसारान तुमकां दुमाडे आसा, म्हजें नांव पासत लोक तुका हेट करतलो, तुका संवसारांतलें कांयच मेळपाक ना म्हज्या बरा येवं जाल्यार. कोल्यांक दोली आसा म्हणलेलें आसा, वाऱ्यावयल्या सुकण्यांक जागे आसा, पूण मनशाच्या पुताक हुंय जागो ना, असलो रोड जावन आसा. आनी ताका लागून पॉल म्हणटा, इवन अनटू दीस प्रेझंट आवर वी बोथ कितें हंगर, आमी भुकेलेले आसा, आमकां सारकें जेवपाक जेवण ना, पयशे पासून ना. आयज हे प्रिचर मोगाच्या बाबंडो सांगता देव तुका हें दितलो, तें दितलो, आनी जेन्ना हे फोटी सांगता लोकांक हें मेवतलें तें मेवतलें जेच्या हाडल्यान येवं जाल्यार, आनी जेन्ना ह्या लोकांक मेळना मोगाच्या बाबंडो, ह्या प्रिचरान सांगलेलें ते गाडी, बंगले, पयशे, लोक म्हाजेर पोत्तून आयलो तोच त्या रिलिजनान ते पोत्तून गेलेले आसा जायतो लोक. कित्याक हो रस्तो ohले ऑफर करना मोगाच्या बाबंडो. हो रस्तो जेच्या बरोबर भोंवता तो तुका डेली ब्रेड प्रोवायड करतलो, पूण कितें आसा हितून? हंगर, थर्स्ट, नेकीड. साबार आमकडेन कितें ना, हांगाच्या पासून ना म्हणटा पॉल. न्हेसपाक आमकां सकल उडयलेलें आसा, एंड हॅव नो सर्टन ड्वेलिंग प्लेस. घरा पासून ना आमकोडें.
आयच्या प्रिचार कोण तुम्ही पळयलां कितलीं घरां ती व्हडले बंगले व्हडले पयशे आनी इवन मोगाच्या बदला लाखांनी आनी करोडांनी पयशे आसा पूण पॉल म्हणटा आमचे कडेन घरां ना पयशे ना आमी काम करता आनी वर्स 12 सांगता आमी वी लेबर वी वर्किंग विथ आवर ओन हँड आमच्या हातींनी आमी काम करता लोक आमकां केणटा आमी तांकां ब्लेस करता आमकां मारता आमकां सकल उडयता ह्या लोकांनी ह्या संवसाराच्या लोकांनी आमकां कोयर केलेलो आसा unto this day हे जावन आसा लायफ आपोस्तलांचें आनी तेका लागून हांव पळयता जेजू म्हणटा इफ द वर्ल्ड हेट यू जेजू म्हणटा ह्या दारवंट्यान तूं भितर चल्लेलो आसा हो संवसार तुका हेट करतलो यू नो दॅट इट हेट मी कित्याक जेजूक ह्या संवसारान हेट केलेलो आसा पयलो इफ द वर्ल्ड जर तर तुमी संवसाराचे संवसार तुमकां कांय म्हणपाक ना संवसार तुमकां हेट करपाक ना संवसार तुमकां जाता तितलें दितले संवसाराची वस्तू बिकॉज जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले भायर काडले देखून संवसार तुमकां हेट करतलो आनी जेजू म्हणटा संवसार तुका म्हज्या नांव पासत मारतलो हेट करतलो धांवडायतलो आनी तेका लागून पळयता मोगाच्या बानू पॉल कितें करतालो होली फटकिरी ब्लेसिंग ऑफर करतालो लोकांक ना स्वता ते सांगतालो मोगाच्या बाबूंड हो रस्तो कहलो तो हो रस्तो इजी न्हय हो रस्तो मरपाचो रस्तो जावन आसा जो जेजू सांगतालो पळय तो वशीर दारवंटो आनी तेका लागून हांव पळयता एक्ट चॅप्टर 14 वर्स 22 कितें म्हणलेलें आसा एंड वेन दे preached the gospel to the city and taught many they returned to the Lystra and Iconium and Antioch and confirming the souls of the disciple and exhorting them continue in the faith and that we must through much tribulation to enter into the kingdom of God कितें करूंक जाय म्हणटा कितें म्हणटा स्वर्गीच्या राजान देवाच्या राजान आमकां भितर सत्तल जाल्यार डेस्टिनी आमी पावतल जाल्यार काबार जातल जाल्यार हे रस्त्यान आमकां चलतना साबार कोश्ट आनी धुमाडे सोसूंक जाय म्हणलेलें आसा persecution आणि आम्ही पळयता मोगाच्या बार तुमकां खबर आसा हो बार्तुरी म्हणटा पळय तो कसो ताका जितो मारला त्याची जितो आसतना कात ओडून काडटाले मोगाच्या बाब म्हणटा ताका बांदून ताची कात सारकी आमी पळयता दुकरांची कात केन्ना ओडून काडटा त्या जितो आसतना मोगाच्या बाब म्हणटा ताची कात काडटाली हॉरेबल लायफ आनी ताका लागून पॉल पेद्रू म्हणटा इवन where to ye are called because Christ also suffered for us leaving us an example that ye should follow his step जेसून म्हणटा आमकां एग्जाम्पल दिला कसलो सफरिंग जावपाचो हो रस्तो इजी न्हय मोगाच्या बाबंडो हार्ड रस्तो जावन आसा आनी त्या पासत मोगाच्या बाबंडो ह्या रस्त्यान देव कितें दिता मनशाक देव नवें काळीज दिता देव मनशाक नवी मोद दिता देव मनशाक बदलता चेंज करता नवी रायचसनेस दिता ह्या रस्त्यान आनी कितें एंड मॅन हॅव टू वॉक दीस रोड टू पे द कॉस्ट सबार तेणें ह्या रस्त्यान चलतना ताका कित्याक मेवपाक ना पत्तें जाल्यार तेणें सांडचें पडटलें ह्या रस्त्यान चलता जाल्यार मोगाच्या बाबंडू आनी आस्क यू वीच रोड आर यू ट्रॅव्हलिंग माय फ्रेंड खंयच्या रस्त्यार चलता तूं जो इजी रोड संवसाराचे वस्तू दिता तसलो रोड हो हार्ड जावन आसा पर्सिक्युशन मरण खंयच्या रस्त्यार चलता तूं मोगाच्या बाबंडू आनी मोगाच्या बाबंडू खंयच्याय मनशाक खबर ना जाल्यार कम टू जीसस टुडे हांव पळयता बिफोर आय क्लोज खंयच्याय मनशाक आपूण खंयच्या रस्त्यार आसा म्हूण ताका कळटा आपूण अमके कोणे पावलेलो आसा म्हूण आनी खंयच्या रस्त्यार आपूण पावला आनी सांगता हांव अमके कोणे पावला आनी 10 मिनटांनी हांव तुमच्या घरा कोणे पावतलो म्हणजे ताका खबर आसा आपूण खंय पावला तेच परी मोगाच्या बाबंडो तुकाय खबर आसूंक जाय तुकाय खबर आसूंक जाय मोगाच्या बाबंडो खरेंच ह्या सर्गीच्या रस्त्यार चलता वो ना तें आनी सर्गीच्या रस्त्यार तो तुका चलता ती खबर ना जाल्यार आयज म्हज्या बाबंडो मोच्च्या पयलो जाल्यार तूं डेफिनेटली रॉंग रस्त्यार वयता जो हेलान वता कित्याक सर्गीच्या राज्यान तूं चलता जाल्यार सर्गीच्या रस्त्यार तूं चलता जाल्यार 100% तूं जाणा आयज देवान तुका ह्या रस्त्यार घाल्ला म्हूण कित्याक लागून आमी पळयता मोच्या बाबंडू जेजून सांगलेलें आसा हांव संवसाराचो उजवाड he that follow me shall not walk in the darkness जो म्हाका कितें करता म्हाका पाटलाव करता तो काडूकाच्या रस्त्यार काडूकान केन्ना उरचें ना
जसो जेजू जाणा आपूण स्वर्गार वयतलो म्हूण जेजू म्हणटा हांव बापाच्या फुड्यान वयतलो मरण कोण तेच परेन जेजू म्हणटा म्हाज्या फाटल्यान येता ताकाय खबर आसा हो रस्तो लोक हुंयच्या रस्त्यार चलता तूं जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव पळय कोत्ता तो काडूकान उच्चे ना म्हणलेले आसा बट शॅल हॅव द लायट ऑफ लायफ आणि तेका लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबा जेजून त्या चोराक सांगलें आयज तूं म्हज्या बराबर वैकुंठान आसतलो टुडे thou shall be with me in paradise आयज तूं खऱ्या रस्त्यार चल्लेलो आसा खऱ्या रस्त्यार तूं चलता आनी सर्गीच्या राजान सर्गीच्या जिवितान तूं भितर सरतलो जेजून तेका प्रॉमिस केलो मोगाच्या बाबा तूं रायट रस्त्यार आसा म्हणून लिसन मोगाच्या बाबा कितें म्हणलेलें स्टीफनान इश्टिवनाक खबर आसली आपण हुंयच्या रस्त्यार आसा तो वशीर येद व्हडले फातर ताचेर उडयतना ताणें कितें म्हणलें लॉर्ड जीसस रिसीव माय स्पिरीट लॉर्ड आय एम कमिंग होम लॉर्ड सोम्या हांव येता तुज्या फुड्यान इश्टिवनाक खबर आसली मोगाच्या बाबान तो हुंयच्या रस्त्यार चलता तो हार्ड रस्तो जावन आसा आणि या रस्त्यार देव मनशाक गॅरंटी दिता शिवर तूं या रस्त्यार आसा शिवर तूं सर्गीच्या राज्यान भितर सरलेलो आसा खरेंच तूं सर्गार पावतलो म्हणून आनी तूं सर्गीच्या रस्त्यार भितर सरला आनी सर्गार तूं वयतलो म्हणून ही गॅरंटी देव मनशाक मोच्या पयलो दिता आनी तेका लागून आमी पळयता पॉल कितें म्हणटा मोगाच्या बाबण तो आय एम स्ट्रेट बिटवीन टू हॅविंग ए डिझायर टू डिपार्ट म्हाका कितें करचें कांय सजमना म्हणटा पॉल पण आय लायक टू डिपार्ट म्हाका ह्या संवसारांतलो भायर सरोन हूं वचपाक एंड टू बी विथ क्रायस्ट जेजू पळय जे जाग्यार आसा हूंय आसा जेजू स्वर्गार आय वॉन्ट टू गो जीसस हांव जाणा म्हज्या सोम्याच्या फुड्यान वयतलो म्हणून हांव जाणा स्वर्ग म्हजो घर म्हणून हांव जाणा स्वर्ग म्हजो गांव म्हणून हांव जाणा स्वर्ग म्हजो रस्तो म्हणून आनी हांव डेफिनेटली सर्गीच्या राज्यान भितर सरतलो वीच इज फार बेटर आणि तेका लागून मोगाच्या बाबा म्हणटा फोर्थ जॉन म्हणटा मार्वेल नॉट माय ब्रदर ब्रेथन इफ द वर्ल्ड हेट यू दोन तरेचो लोक आसा जो दुसरो लोक द बिलिवरांक हेट करता तेका खबर ना आपणे हुंयच्या रस्त्यार आसा ते पण बिलिवरांक खबर आसा म्हणटा लिसन वी नो दॅट वी हॅव पास फ्रॉम डेथ अनटू लायफ आनी तेका लागून जेव सांगतालो जिविताक पावयता तो रस्तो The road that lead to life only few people have found आणि आमी जाणा म्हणटा वी हॅव पास फ्रॉम डेथ आमी मनांतले भायर सरोन खऱ्या रस्त्यार आमी भायर भितर येयलेले आसा हो हेलाचो रस्तो आमी चुकयलेलो आसा बिकॉज वी लव द अदर ब्रदर आनी कितें आसा रस्त्यान फ्रूट आसा बदलोवन जेजू जेन्ना मनशाचें जिवीत बदलता तो मोग मनशाच्या काळजान ओतयता खरो सिन्सियर मोग and we love he that love not the brother abide in death जे मनशा कोणे मोग करूंक जायना तो रस्त्यार आसा रून लिसन माय फ्रेंड डू यू नो माय फ्रेंड हुंयच्या रस्त्यार आसा तूं जसो गाडी चलयतना तुका हुंयचे कोणे पावलो आसा पणजे वास्को तुका खबर आसा तूं जाणा मोगाच्या बाबून शुअर 100% तूं हुंयच्या रस्त्यार आसा तो आनी ही तुका गॅरंटी ना जाल्यार मोगाच्या बाबून तो लिसन इफ यू डू नॉट नो जाल्यार कितें जेजू कितें म्हणटा Yet a little while there's a light with you. Walk while ye have the light, lest the darkness come upon you. For he that walk in the darkness know it not whither he go. जो काडूकान आसा रॉंग रस्त्यार आसा तेका खबर ना मोगाच्या बाब म्हणटा तेजें कितें जातलें मरण कोण तेका डावट आसा सगळ्या दीस जालाय दिसता सालवार आनी जावनाय दिसता सालवार पण होरो जो जिविताक वता तो दारवंटो तेका असले डावट केन्ना आसना कित्याक मोगाच्या बाब ही गॅरंटी जावन आसा शुअर एश्युरन्स जावन आसा तो होरें सर्गीच्या राज्यान भितर सरला म्हणून गॅरंटी जावन आसा होली स्पिरीट गॅरंटी तेका दिता देवाचे आमी भुरगीं म्हूण आमचें लायफ तो भितरल्यान बदलता जेजू भाशेन आमकां चलयता पातका कोणें हेट करूंक शिकयता हें संवसारचें जिवीत आमकां सोडूंक शिकयता जेजू भाशेन तो दिसाच्या दिसा करता प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवपाक शिकयता रायचसनेस आमच्या जिवितान घालता मोगाच्या बाबंदो आनी तुका जेजूच्या भाशेन चलयता ह्या संवसारान मोगाच्या बाबंदो आनी आस्क यू माय फ्रेंड जरी तो तूं ह्या रस्त्यान ना जाल्यार मोगाच्या बाबंदो देवचारान मोगाच्या बाबंदो मनशाक आनी एक डिसीव केलेलो रस्तो आसा जो चिंता लोक जो स्वर्गार वयतलो म्हणून जो चिंता जो लोक लॉस जालोलो जो चिंता आपूण रायट जाग्यार आसा म्हूण रायट रस्त्यान आसा म्हूण
पूण जेजू सांगता हो रस्तो फुटकिरो जावन आसा, हो रस्तो हेलान वता. कित्याक सरकार वयता तो खाली एकूच रस्तो, दुसरो रस्तो ना, शॉर्टकट ना, मोदलो ना, मिक्स ना, मिडल ना, हाफ ना. आनी कप्पनाचो लोक मोगाच्या बाबा ह्या गांवांत जेजून जायते मिलाग्री केली. आनी मिलाग्री केली आसतना जेजू ताका वॉर्निंग दिता, कित्याक त्या लोकांनी जिवीत बदलूं ना. आनी जेजू ताका वॉर्निंग दिता, ओ कप्पना which exalt into heaven, which art exalted unto heaven, तूं स्वर्गार वयतलो म्हण कित्याक चिंता? ओ कप्पनाच्या लोकांनो, ते चिंताले मोगाच्या बाबा आमी स्वर्गार वयता म्हूण. shall be brought down to hell. जेजू म्हणटा तुमकां हेलान उडयतलो. जे मायटी वर्क हांवें सदामा तुमच्या गांवांत केला ते तूं सदामाच्या गांवांत केले जाल्यार तो सदामाचो लोक जिवीत बदलून आजून पासून सदाम आसतले आहले म्हणल्या. पूण जेजू म्हणटा इट शॅल बी मोर टॉरेबल फॉर लँड ऑफ सदाम इन द डे ऑफ जजमेंट दॅन फॉर यू. पूण तुमकां व्हड खास पडटली. आनी जेजू कितें म्हणटा? नॉट एवरी वन सेड अनटू मी लॉर्ड लॉर्ड शॅल एंटर द किंगडम ऑफ गॉड. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणला म्हूण कोण सर्गीच्या राज्यान भितर सरचें ना. ओ म्हजी खबर आसल्या म्हूण, बायबल आसला म्हूण, बायबल लोकांक सांगला म्हूण कोण सर्गीच्या राज्यान भितर सरचें ना म्हणटा जेजू. ही उतरां म्हजी तोंडाची बेश्टी. जेजू म्हणटलो मॅनी, सेम जेजून उजार केला, मॅनी विल पीपल गो इन दॅट रोड विच ब्रॉड रोड इन हेल. मॅनी विल सेड अनटू मी लॉर्ड लॉर्ड have we not prophesied in thy name. तुझ्या नावान आमी संदेश दिला न्हय, देवचार काडला न्हय, विजमितां केल्या न्हय. लॉर्ड कित्याक तूं आमकां ओळखना, कित्याक तूं आमकां धांवडायता, आमी सारक्या रस्त्यार आसले लॉर्ड. जेजू ताका सांगता मोगाच्या बाब म्हणटो हांव तुमकां सांगतलो, तुज्या तोंडार म्हणटलो तुका हांव केन्नाच ओळखना. कित्याक तूं फोटिंगाचें जिवीत जियेतालो भितरल्यान, पातकाचें जिवीत जियेतालो भितरल्यान. ओ घोडे तुवें लोकांक सांगलां आसतलें हांव बॉर्न अगेन म्हूण, हांव खरो सरकार वयता म्हूण, हांव खरो क्रिस्तांव म्हूण, हें सगळें सांगलां आसतलें तुवें लोकांक. पूण जेजू म्हणटा हांव तुका दाखयता तूं कोण तो भितर. तूं भितरल्यान पातकाचो गुलाम. यू आर द वर्कर ऑफ इनिक्विटी म्हणलेलें आसा जेजू भितरल्यान त्या मनशांक. आस्क यू माय फ्रेंड, बायबल सांगता देयर इज अ वे which seem right unto man. मनशाक दिसता आपूण खरेंच मार्गार आसा म्हूण तो चलता पळय तो, बट एंड therefore a way of death. I ask you my friend, खंयच्या रस्त्यार चलता तूं? कित्याक जेजून सांगलेलें आसा many false prophets will come, oh many false prophets shall rise and shall deceive many. आम पळयता हो फटकिरो देंवचार कितें करतलो एंड ऑफ द टायमार? सबार फॉल्स प्रिचरां वरवीं लोकांक बोलतीच आड दाखयतलो जी सरकार वचना पळय ती. पूण लोकांक दिसतलें मोगाच्या बाब म्हणटो हो रस्तो खरें सरकार वयता, हेज्या हाडल्यान गेले आमी पावतलो सरकार. हो प्रिचर, हो पास्टर, हो प्रिस्ट, हो पोप हे खरें देवाचे मनीस. पूण देवचारान कितें केलेलें आसा? ताका पेंट मारलेलो आसा भायल्यान, पूण भितरल्यान कोण ते? भितरल्यान खोले, भितरल्यान लाणगे, भितरल्यान डिसिवर, भितरल्यान फटकिरे. ते खूंय वयता? हेलान वयता, पूण लोकांक सांगता आपूण स्वर्गार वयता म्हूण. ताका लागून जेजू सांगता हिंगा मेनी फॉल्स प्रॉफेट्स लोकांक ते फुटकिरे संदेश दितले. म्हणटले देवान म्हाका सांगलां, देव म्हाका उलयला, काल म्हाका सपन पडलेलें आसा, देवान सांगलेलें आसा. अशे लोकांक फटयतले मोगाचे बाब म्हण द एंड ऑफ द टायम अँड डिसीव मेनी म्हणलां. आनी मोगाचे बाब म्हण जर तर तुवें सिरियसनेस करूं ना, जरी तर तुवें तुजी चवकशी करूं ना, एज अ पॉल सेड, examine yourself whether you are in the faith. जर तर तूं एग्जाम करूं ना जाल्यार तूं मोगाचें बाब म्हणटू तुका केन्नाच कळपाक ना तूं खंयच्या रस्त्यार आसा पळय तें. टील यू डाय एंड इट वील टू लेट. जरी तर मोगाचें बाब म्हणटू तुका खबर ना जाल्यार यो आय जेच्या फुड्यान यो म्हज्या बाब म्हणून तूं. कित्याक जेजू जावन आसा एकूच रोड आनी जेजू जावन आसा एकूच सोत त्या रस्त्यान चलोन व्हरपाचें तुका. जेजू जावन आसा एकूच सोत तुका स्वतन करपाचें, फ्री करपाचें, पातकांतलें, बॉन्डेजींतलें, डावटांतलें. आनी जेजू जावन आसा खरेंच तें जिवीत. जेजू सांगतालो पळय तें हो रस्तो तो जिविताक कोत्ता पळय तो. आनी जेजू म्हणटा नो वन कम टू द फादर, कोणूच बापाक मेवचें ना म्हजे वरवीं. तूं मॅरीचो गुलाम तेर्स कोत्ता, यू गो हेल. तूं मुहम्मदाक फॉलो कोत्ता, यू गो हेल. कृष्णा कोणूय तो जावं,
There is no other way. There's only one way to go heaven, and Jesus is the way. Jesus is a mediator between God and man. And Jesus म्हणटा कोणूच स्वर्गार वयपाक ना, म्हजे वरवीं बाट मी म्हणलेलें आसा. That's mean absolutely Jesus is the only hope and only way and only truth and only मोगाच्या बाबा eternal life. जेजू एकलो जावन आसा. And I ask you, my friend, जेजून सांगलेलें आसा, जर तर तुका तूं सोत मानिना जाल्यार हांव ती वाट, हांव ती सोत, हांव तो way, हांव रस्तो. If you not believe that I am He, you will die in your sin. तूं तुज्या पातकांनी मरतलो. I ask you, my friend, खंयच्या रस्त्यार तूं आसा? खरें तुका दाखयला देवान तूं चलता तो रस्तो सारको म्हणून? ओ तूं शेणलेलो आसा रस्त्यार आनी तुका खबर ना? I ask you, my friend, तूं चुकला जाल्यार पासून come to Jesus today. God want to save you through Jesus. And Bible सांगता मोगाच्या बाब म्हणटा we are all failure. आमी सगळे फेलियर आसा. देवाच्या righteous स्टँडर्डा प्रमाणे आमी सगळे फेलियर जावन आसा, सिनर जावन आसा, कंडेम जावन आसा. आनी आमचो पनिशमेंट इटर्नल हेल जावन आसा. But God want to save you through His Son Jesus, and Jesus come, live a perfect life. He died on the cross, shed His blood, He was buried, and God Himself raised Him from the dead. And if you turn from your sin and come as a poor, humble son to church of you can change your road today. Aaj tuja rasta chukopak jata, aaj tu rasta ilo te bai soron, khorya rasta tuka dev galtol mogacha babon. If you cry today, kite hundlela sa Bible santa whosoever call the name of the Lord shall be saved.